नमस्कार. यशस्विनी हे वळरेंत आमच्या सगळ्या आयकुप्यांक माई मोगाचो येवकार. हांव उशा आनी म्हजे वांगडा आसा स्टुडियोंत आयज स्मिता तिमले, एक उद्योजिका, लेखिका आनी आदल्यो शिक्षिका अशा विविध मळांचेर तांचो वावर. तर आयज यशस्विनी हे वळरेंत आमी तांकां येवकार दिवया. नमस्कार स्मिताबाय. नमस्कार उशा. खुबश्या मळांचेर तुमकां वावुरतना आमी पळयता. आतांच हांवें म्हणलां तशें उद्योजिका, लेखिका, तुम्ही संगीत शिकल्या, तुम्ही भुरग्यांक शिकयला, विविध विशय शिकयला. आज म्हणल्यार तुमच्या ह्या सगळ्या कार्याची आमच्यो आयकुपी आसात यशस्विनी कार्यावळ, तांकां सगळ्यांक तुमची वळख करून दिवया म्हणून म्हणलें मुजरत तुमकां येवकार दिवया आमच्या स्टुडियोंत. स्मिताबाय, सुरवात करतना आमी तुमचे कडेन एक शिक्षिका म्हणून पयलीं पळयतात. तर तुमच्या ह्याच प्रवासाचेर उजवाड घालपाचें अशें म्हाका दिसता. आमकां सांगात, शिक्षिका म्हणून तुमचो प्रवास कसो सुरू जालो? खरें म्हळ्यार शिक्षिका म्हणून हांवें खूब उसरा सुरवात केल्या. भुरगीं व्हड जातकूच, भुरग्यांची तुमी शिकयनाशिल्ली? लग्ना पयलीं सामकी 12वी जातकूच, सामकी 12वी म्हणजे हांवें ग्रॅज्युएशन केलां, पण हांवें 12वी जातकूच एक रावपा जायना, ही उर्बा म्हगेली सदांचीच. सो हांव इंटरव्यूक गेल्लें डायरेक्ट, सामकें केजी टिचरीचे खातीर. घरा कडेनय मातशें त्रासाचेच आसतालें, सो म्हाका तें टेन्शन जातालें. सो गेले तेन्ना इंटरव्यू घेवपी जे आशिल्ले ते वळखीचे आशिल्ले. ताणें सांगलें, बाय तूं जस्ट 12वी करता, कंप्लीट कर तुजें शिक्षण, मागीर पळया नोकरेचें. सो ही जाली लग्ना पयलींची खबर. मागीर लग्न जालें सादारण 21व्या वर्सार, आनी म्हजो मांव टायपिंग क्लासीस घेताले. सो तांचे कडेन हांव टायपिंग शिकिल्लें आशिल्लें पयलीं, तेन्ना तांकां तांगेले इन्स्टिट्यूटान मदत करपाक लागलें. सो टायपिंग क्लासीस तेन्ना तुज्यान म्हणपा आता एक शिक्षिका म्हणून म्हजी सुरवात थंयच्यान जाली. खरें तुमचे शिक्षणा कडेन येवपाचो कल हो हांगच्यान सुरू जालें म्हणपा, भुरग्यांक टायपिंग शिकोवप. टायपिंग आनी मागीर मांवान म्हाका शॉर्ट हँड शिकयलें. सो तें शॉर्ट हँड रिवायज अशें जावपाक म्हणून आनी हांव 2 भुरग्यांक घरा कडेन घेवन बसतालें, तांकांय शॉर्ट हँड शिकयतालें. ताजे नंतर अकाउंटन्सी म्हणजे 11वे खातीर हांवें शिकोवपाक घरा कडेन स्टार्ट केलें. तेन्ना डायनिंग टेबलां आमचे कडेन 3-4 आशिल्लीं, सो 2 डायनिंग टेबलां एकठांय करून पयलीं चड चकचक नासतालो, पण करप हें उर्बा चड. डायनिंग टेबलां चौकीर घालप, एक बोर्ड मारप, आनी भुरग्यांक खूब जाणां भुरगीं येतालीं. 11वेचें शिक्षण केलें, तांकां शिकयतालें. मागीर जेन्ना हांव शिवण क्लासीस घेवपा लागलें, हय, म्हणजे हांव टेलरींग जाणा आशिल्लें, बापाय कडेन टेलरींग शिकिल्लें. सो हांव तें एका सायडीन हांव शिकतालें, शिवून दितालें ऑल लेडीज, म्हणजे साडी, ब्लावज, चुडीदार, फ्रॉक शिवतालें. आनी थोडी भुरगीं म्हाका शिकय म्हण येतालीं, तांचे खातीर हांवें क्लासीस भरपूर 3-4 शिवणी. हय, सो ते भुरग्यांक हांव घरा कडेन येतालीं म्हजे कडेन, ती 1-2-3 मशिनां. हें हांव मडगांव येतकूच मागीर केलां. पयलीं हांव असोळण्या जेन्ना माय मामा राविल्लें तेन्ना हांव इन्स्टिट्यूटान शिकयलां बी तें. मागीर ताजे नंतर भुरगीं जावन मागीर हांव असोळण्या पावलें न्ही, हांगा मडगांव पावलें. थंय मागीर हांवें टेलरींग क्लासीस घेतल्यात घरा कडेन आनी म्हणून. आनी हांव स्वता शिवतालें बी त्या वेळार. आनी शिकयतना तुमी तें शिकयतालीं, फ्रॉक, जबल्या वयल्यान सुरवात करून जे कितें तांकां जाय तें शिकयतालें. आनी प्रतिसाद कसो मेळटालो त्या? भरपूर प्रतिसाद मेळटालो. भुरगीं खूब खूश जातालीं घरा येता. पण जावपा लागलें कितें, आपल्याक जाय तें शिवून घेवप आनी वचप अशें करप. आनी सारकें मशीन चलोवपा येना जावन ते मशिनाची बी तुटप करप अशें जावन म्हळ्यार हांवें ते क्लासीस सोडले. शिकोवप क्लासीस सोडले, पण म्हजेच शिकोवप चालू आशिल्लें, शिवप चालू आशिल्लें अशें. आतां जेन्ना आमी टायपिंग म्हणटा, शिवण म्हणटा, ताचे वेल्यान तुमचो टीचर म्हणून, शाळेंतली टीचर म्हणून एक प्रवास सुरू जालो. थंय मातशी येवया. हय, सांगात. सो टीचर म्हणून ते सांगले न्ही, म्हजी भुरगीं, स्वताची भुरगीं, चली आनी चलो, जेन्ना 12वी जाली आनी मागीर जेन्ना तांच्या एडमिशना वेळार हांव तांचे बरोबर कॉलेजीन गेलें, तेन्ना म्हाका चली म्हणपा लागलें, मम एक टिचरीक हांव अशें पळयतालें थंगेलें, मम्मा तूं कित्याक टिचर जायना म्हणपा लागलें. तेन्ना म्हाका स्ट्रायक जालें, अरे वाय, अशें आतां भुरगीं व्हड जालीं, करपा जाय हांवें. पण हांवें काय BEd करून नाशिल्लें, कांय ना. पण हांवें एक कडेन एक म्युझीक टीचर जाय म्हण एका स्कुलान हांव जॉयन जालें थंय. आनी तेन्ना तांकां एक्चुअली म्युझीक जाय आशिल्लें, वेस्टर्न म्युझीक. म्हणून हांव इंटरव्यूक गेलें तरी पूण. सो ती म्हाका म्हणपा लागली, तूं आतां सद्याक कितें शिकयता? हांव तेन्ना सुरवातीक एक क्रेसेंट स्कूल चंद्रावाडो, थंय एक 1.5 वर्स सुमार जाल्लें म्हाका शिकोवन. थंय हांव हिंदी आनी कोंकणी विशय घेतालें. सो ती म्हणपाली, वाय डोंट यू जॉयन अस, दीस इज इन चायल्ड केअर स्कूल. इंटरव्यू घेतालें तेन्ना. सो
हांव म्हळें ओके. आनी हांवें कित्याक म्हाका थंय मातसो थंयचो धुल्लाचो बी त्रास जाता, सो हांव वॉज लुकींग फॉर अ बेटर स्कूल. सो हांव हांगा चायल्ड केअर स्कुलान जॉयन जालें आनी थंय मागीर हांवें 15 वर्सां शिकयलें. खूब आवडीन शिकयलें ल्हान भुरग्यांक, म्हणजे 3री 4थी, पहिली 2री मागीर 3री 4थी हिंदी आनी कोंकणी दोन्ही विशय शिकयले. आणि मागीर शिक्षिका म्हणून तुमचो हो प्रवास चालू आसतना तुमी लेखनाकडेन आयली, कारण लेखिका म्हणून तुमी एक प्रतिभा संपन्न अश्यो लेखिका म्हणून उबे रावल्यो. ना, ते मजाच जाली. सुनाप्रांत म्हणून कोंकणी दिसाळे येताले. संदेश प्रभुदेसाय एडिटर आमचो मित्रय आशिल्लो. सो त्या वेळार तो पुचलायतालो लोकांक बी कोणी बरयात. कितें जातालें, कोंकणीन शिक्षण घेतिल्लें कोणूच नाशिल्लें, सगळ्यो मराठी शाळा आशिल्ल्यो. म्हजें शिक्षण मराठीनूच जाल्लें. आमच्या गोंय मुक्त जाल्या उपरांत वयर सरिल्ल्यो त्यो सगळ्यो मराठी शाळा. सो सगळीं जाणां शिकिल्लीं. हांव अरे कोंकणीन हांव शिकूं ना अशें म्हणत तो म्हणटालो, कोणूच शिकूं ना, शाळाच ना, सो सगळीं मराठीनूच तूं प्रयत्न कर न्ही. मागीर हांव खडी साकरेन बरोवपाक लागलें आनी तातूंत रमत गेलें, खूब वर्स बरयली. मागीर हांव तशेंच नवप्रभा मराठी दिसाळे, सुरेश वाळके तांचे सरान, ताणें म्हाका खूब प्रोत्साहन दिलें. तांचेय बरयतालें हांव, सुवर्ण मध्यान बरयतालें. आनी त्या भायर आर्टिकलांय आसतालीं समाजीक विशयाचेर बी, तातूंत बरयतालें. सो मागीर ही कंबायन करून खडी साखरेचें अक्षर पुनव म्हणून रिलीज जालें पुस्तक. ते भीम प्रकाशनान केला. कितें आशिल्लें त्या पुस्तकान? ती तुगेले खडी साखरेतली जी पळय आर्टिकल्स आसतात ती कंबायन करून अक्षर पुनव म्हणून पुस्तक प्रसिद्ध जालें. आनी ही आर्टिकलाच्या विशय कितें आसतालो स्मिताबाई? तातूंत एक्चुअली पॉझिटिव्ह थिंकींग तातूंतलें सगळें, नेचर आसूनी, खंयचीय वस्त आसूनी, जातूंतल्यान तुका अशें वाचतकूच कितें तरी बरें अशें दिसपाक, सकारात्मक फिलींग येवपाक जाय. अशें रडगाणें अशें कांयच न्ही. खडीचं म्हणून स्वीट एक खाल्ल्या म्हणून तशें दवरिल्लें तातूंत. तशेंच तरेन म्हणून तें त्या कॉलमाची गरज तीच आशिल्ली. बरोबर. आणि मागीर नवप्रभान सुवर्ण मध्य म्हणून ते कॉलमा सकयल बरयताले, ते बी सादारण तशेंच. फक्त बाकी आर्टिकल्स आशिल्ली ती सामाजीक विशय कितें घेतालें हांव. अशें म्हणजे खंयचे ड्रग्सूय आसूं नाका, शाळेचे कितें प्रॉब्लेम कितें ते तशें तरेन हांव डिस्कस करून ती व्हडली आसताली आर्टिकलां. अशें खूब बरयत रावलें. एक कितें एक ओग आयिल्ल्या भशेन कंटिन्युअस हांवें बरयलां. आणि मागीर त्या पुस्तकाच्या मागीर सुवर्ण मध्या वयले प्रसिद्ध जावं ना, खडी साखरेचे अक्षर पुनव म्हणून प्रसिद्ध जाला अशें. आणि आयज लोक ते तितल्याच गोडयेन म्हणूया आमी वाचतात. बरी गजाल. तुमचो प्रवास जेन्ना आमी लेखनाचो पळयता तेन्ना 11वेच्या पुस्तकान तुमच्या नांवाचो एक धडो झळकता. तो अक्षर पुनवांतलोच घेतला, मीठ म्हणून तातूंतलो घेतला. हय हय. आनी अशेंच म्हाका जेन्ना टॉपीक सुचना म्हळें न्ही, तेन्ना हांवें म्हज्या आवयचें म्हळें चरित्र अशें बरोवया, कित्याक तिणें खूब सोशिल्लो, तो काळ वेगळोच आशिल्लो न्ही. ती आसताली म्हजे म्हऱ्यान, गोंय मुक्तीच्या पयलींचो काळ तो, पयलींचो. सो ती म्हजे म्हऱ्यान आसताली. तिचे कडेन तिजेय बी अशें सांगपाची पद्दत ओगोत एक नळ बी उगडटकूच कसो फसफस तशें कंटिन्युअस सांगत रावताली. सो ते हांवें उतरांक घेवचें, उलोवचें, तिचे कडेन डिस्कस करचें आनी हांवें अशें पॉयंट्स घालून दवरतालें. सो आनी तें पुस्तक प्रसिद्ध केलें, नांव यादे माई म्हणून. आनी तें मागीर प्रसिद्ध जालें. ताचे पयलीं ते क्रिस्तिनी बिंब मॅगझिनान येतालें. हय, म्हणजे ते म्हयनाळे जालें ना, म्हयनाळ्यान प्रत्येक येताले ते कंबायन करून बिंब प्रकाशनान ते प्रसिद्ध केलें. यादे माई ते पुस्तक रुपान आयला. ते लोकांक बरें आवडटा, बिकॉज ते जिवंत कहाणी न्ही ती. सो ती शैली आवयची सगळी आनी तातूंत बरें. आनीक एक पुस्तक तुमचें आसा, ताचे विशीं आमकां सांगात न्ही. व्यक्ती तिची प्रकृती. तें पुस्तक म्हाका म्हणजे प्रत्येकाच्या आयुश्यान मनीस येतात न्ही, तशें म्हजे कोण ना कोण येताले. म्हणजे हे सांगतात न्ही, व्यक्ती जनेलांतल्यान पळयात आनी तुमकां तुमचें प्रकरण, तुमचे जे व्यक्ती जे जाय, जे कॅरेक्टर जे जाय तुमकां दिश्टी पडटले अशें म्हणटात न्ही. त्या प्रमाणे हांवें ते अक्षरशा अशें लागीं मेळिल्ले लोकांचे, शिवाय थोडे इमॅजिन करून, म्हणजे थोडे म्हाका खबर आसा, थोड्यांचे कडेन हांव उलयलें आनी नांवां बदलून हांवें तें बी बिंबानूच प्रकाशन करतालें. एक एक येताली म्हगेलें. आनी मागीर तें एकठांय करून व्यक्ती तितल्यो प्रकृती अशें नांव दिलें पुस्तकाक आनी ते प्रसिद्ध जालें. हय स्मिताबाई, आतां तुमी तुमच्या लेखना विशीं सांगलें, तुमचे एज अ टीचर तुमी तुमच्या प्रवासाचेर मातसो उजवाड घालो. आतां तुमी ना टीचरीचें म्हाका आनी इल्लेशें थोडें सांगूं जाय. सांगात. कितें जालें, हांव 3री 4थी शिकयता आसतना आमकां सदांच 3रेक आनी 4थेक जेन्ना आमी गोमंत भारती पुस्तकां पळय आमी घेतात न्ही, ती आमकां वेळार पावनाशिल्ली.
म्हणटकूच पावना म्हणटकूच फर्स्ट टर्म सोंपत आयलो तरी आमकां पुस्तकां मेळप ना. सो आमी कितें करप, झेरॉक्स करून दवरप थोडे फर्स्ट टर्मा पोर्शन. पण भुरगीं न्ही, तांचे कडेन शेणटाले की जाता. मागीर आमी आयडिया काडली तांची बुकां दवरुया नेक्स्ट भुरग्यां खातीर. सो तशी दवरपा लागली. तरी म्हाका सूख ना. एकदां आमी वर्कशॉपाक गेल्ली तेन्ना आमकां नारायण देसाय सर आसात न्ही, तांणी सहज म्हळें कितें, ही बुकां कितली वर्सां म्हणजे आमचे भुरगेपणा पासून चालू आसात, पण कोणूच टीचर फुडें सरून बाबा ते पुस्तक एक काडचें अशें म्हणून विचार करना. सोड, हे वर्कशॉपान एक सादो एक टॉपीक आयलो आनी मागीर फुडें गेली. पण म्हज्या मनान तें तिजून उरलें. मागीर हांवें कितें केलें, लागलें तकलीन घुंवत रावपाक आनी हांवें बरोवपाक सुरवात केली. आनी 2 बुकां बरयलीं हांवें. म्हजें जग, म्हजो परिसर. शिवाय भुरग्यांक पोयम बूक बरयली, कविताची बुकां, बालगिताची. तांची नांवां आपालिपा आनीक गोंयच्या फेस्ताक. आनी ही पुस्तकां हांवें नारायण सराक पळोवपा दिली. ताणें करेक्शन करून दिली म्हाका. आनी ती हांवें नवे तरेचे, म्हणजे आतां खूब चित्रां बी अशें आवडटा भुरग्यांक. मदीं स्पेस जाय, आकर्शक जाय, मदीं स्पेस, फॉन्ट व्हडलो जाय, अशें करून आनी रंगीत. आनी तशें आपालिपा हाणें म्हाका सुंदर सिया पंडितान चित्रां काडून दिली. सो ती बी भुरग्यांक सामकी आवडपाची अशी. आनी आय एम व्हेरी ग्रेटफूल जाल मागीर मॅडम जी आसा तिणे ती एक्सेप्ट केली. आनी आमच्या स्कुलान, चायल्ड केअर स्कुलान आनी किंग स्कुलान दोनी आमी ती वापरतात. प्लस शारदा मंदिरूय बी फिफ्ता खातीर तीच पुस्तकां फिफ्ताक वापरतात. बरें, एक मुळाव्या शिक्षणाचो पायो घालपाक जाय. बुनयाद जर घटमूट जातली जाल्यार हांवें केलें तें तळमळीन केलें अशें भुरग्यां खातीर. सो तें जावन पडलें, कांय नाशिल्लें. आनी जाली आतां 5-6 वर्स जाली आमी नेमान वापरतात. हय, तुमकां खूब खूब शुभेच्छा ह्या तुमच्या कार्याक लागून. कारण भुरग्यांक आमी आमचो फुडाराचे खांबे म्हणून जेन्ना पळयता तेन्ना तांची बुनयाद घट जावप हें म्हत्वाचें. ह्या भुरग्यां खातीर तुमी केल्लो हो वावर खरोच तोखणायेचो आसा. स्मिताबाय, उलोवपा सारकें ह्या तुमच्या प्रवासाचेर खूब आसा. मुखार आमी येवया उद्योजिका हाचेर उजवाड घालपा खातीर. पूण मातशें आमकां आनीक एक गजाल मातशी मदीं जाणून घेवपाक जाय तुमचे कडल्यान की तुमी सतार शिकल्यात न्ही. जालें कितें, म्युझीक म्हणजे संगीत क्षेत्रांत म्हजे फाटभूंय कांयच ना, पण आवड भयंकर आसा. आमी ल्हानपणा पासून शास्त्रीय संगीत आयकून व्हड जाले आवड. खंय आमकां वचपा मेळनाशिल्लें, त्या वेळार अर्दे वाटेर चलत, अर्दे वाटेर बसीन कितें मेळटा तें वचून आमी सम्राट क्लब ही ती सगळी पळयली आसा. खूब आवड आसा. सो चलयेक हांवें म्युझीक क्लासान घालें आनी तेन्ना फ्री आशिल्लें, हांव कांय करनाशिल्लें. सो ताचे बरोबर हांवें बी स्टार्ट केलें. तुमची कितें शिकताली त्या वेळार स्कुलान शिकता आसतना तेन्ना तातूंत विद्याभवनान घेवन वतालें. सो ताणें 3 परिक्षा दिल्यो, हांवें गायनाच्यो 3 परिक्षा दिल्यो. पण इतल्याचें जालें ना. सर म्हाका म्हणपाक लागले, तूं सितार कित्याक शिकना? सो हांवें मडगांवच्यान पणजे वचून, म्हणपाक लागलो मडगांवच्यान पणजे कॉलेज ऑफ म्युझिकान वचून हांवें 5 वर्साचे डिग्री कोर्स कंप्लीट केलो सितारीन भितर. सो रामराव सरा म्हऱ्यान, हांवें रामराव नायक सरा म्हऱ्यान गायन शिकलें आनी मानवदास सरा म्हऱ्यान सतार शिकलें, कंप्लीट केलो. तातूंत हांव चड अशें प्रोग्रेस करूंक शकलें ना, कित्याक लेट सुरू केल्लेली. सो ताणी पांयाचो प्रश्न पडलो, बसपा बी त्रास जावपा. तरी पूण म्हज्या नशिबान 3 फावटी म्हाका वाजोवंक मेळ्ळा. एकदां हांवें विद्यानिकेतनान एक 8 मिनटां वाजयलां, एक कॉलेज ऑफ म्युझिकान वाजयलां आनी एक गणपती देवळान एक 5 मिनटां 10 मिनटां वाजयलां. म्हज्या मताक म्हाका दिसता म्हाका इतलें पुरो आनी जावचें ना. पण हांव चालू दवरलां एक हॉबी म्हणून, बट अशें खूब व्हडले प्रमाणान हांव करूं शकना. कारण मनाक शांती दिता न्ही हें संगीत. आनी पूण जेन्ना खुद्द कितें तरी करता तेन्ना तो वेगळो एक अभिमान आनी समाधान हांवें कितें तरी हांवें कॉन्ट्रिब्युशन केलें. आतां येवया आमी तुमच्या उद्योजिका ह्या प्रवासा कडेन. उद्योजिका म्हणून जेन्ना आमी उलयता तेन्ना एक्झॅक्टली तुमचो वावर कसो चल्ला ताचेर सांग. उद्योजिका म्हणजे हांव लोणची आनीक मसाले तयार करता घरा कडल्यानूच, लघु उद्योग. जालें कितें, कितें तरी करपा जाय, ही खुमखुमी सदांच उरताली. वय जाल्लें आनी आतां काय आमचे कडेन हातान कितें दुकान जावं कितें जागो बी काय नाशिल्लो. सो कितें करताली ती घरांतल्यानूच करतली, एकमेकाच्या हाने करुया. घोवाची मदत आशिल्ली, आवयची आशिल्ली पाठिंबो आनी चली. सो लायसन्स बी काडून दिवपाक चलयेन आदार केलो. घोव म्हगेले पर्चेसींग आनी डिलिव्हरी तो पळयतालो, मागीर एडवर्टायजमेंट करपाचें तो पळयतालो. आनीक हांवें दिल्ली
दिक्षा आशिल्ली कशें करप म्हणटा तें. सो ट्रेडिशनल मसालो सामार जो आमी म्हणटात तो भरिल्लें लोणचें मिस्कूट आनी कुडक्यांचें लोणचें, तशेंच मिरसांगेचें, लिंबू मिरची आल्याचें आनी मसालो सारको ट्रेडिशनल सामार म्हणटात तो. हें आमी स्टार्ट केलें जाल्यार मसालो सुरू केल्यार 10 वर्सां आनी लोणची सुरवात केल्यार 5-6 वर्सां. आनीक आतां तो म्हणजे इट्स सेलिंग लायक हॉट केक्स, आय एम प्राऊड टू से. आणि लोक घराकडे येऊन व्हरतात, शिवाय आमी होम डिलिव्हरी करतात. पयस असल्यार स्पीड पोस्टान धाडटात. अशें पयस म्हणल्यार खंय गोंया भायर बी? हय, मुंबय धाडटात. मसाले बी भायर धाडटात, पुण्यात धाडटात. आणि लोणची घेऊन लोक UK, USA आमी तशें सिलींग करून दितात तांकां. एल्युमिनियम फॉइलीन सिलींग करून दितात, सो दॅट इट लीक जायना, बॅगेन सुद्दां घालून वचूं मेळटा. तेच तें ताका लागून जे कितें केल्ल्याचें समाधान मेळपाक जाय पळय तें. आतां तुमच्या ह्या उद्योगा कडेन आमी बारकायेन येवया. मातशें सविस्तर आमकां सांगात. जेन्ना लोणची किंवा भरिल्ल्यो आमल्यो हें सगळें तुमी जेन्ना करता तेन्ना ताचे खातीर तुमी सामान खंयच्यान हाडटा आनी तुमकां मदत कोण करता? सामान आमी मडगांवच्यानूच हाडटात. घोव मदत करता म्हाका हाडपाक. आणि जे जे इम्पॉर्टंट आसता तातूंतले ताका आमी क्वॉलिटीन आमी अजिबात तातूंत हें करना. आमकां तशेंच जाय आसता. तो शंकरशाप म्हळ्यार आमी 4 कडेन सोदून आमकां खंय खबर आसा थंयच्यानूच हाडटा. पिठो भायलो घेना. हांव स्वता मिरसांगो हाडून सुकोवन देठ काडून त्यो दळून हाडटा. मसालो बी आमी स्वता वचून दळून हाडटात. पॅकिंगूय फुल आमीच करतात. अशें म्हणून सो क्वॉलिटी कडेन आमी कॉम्प्रोमायज करना. तशेंच जाय तेन्नाच ते सारके जाता. आनी बरोबर न्ही, एकदां कोणाच्या जिबे रूच बसली की दुसऱ्या फावटी तांकां तीच रूच जाय आसता. स्वताकूच पटना तें लोणचें टक्क जाले शिवाय ते म्हाका जालेशें दिसता. अशें आसता. आतां ह्या कामान तुमकां असो आनीकय हातभार लागता आसतलो न्ही? तुमचे कडेन कोण कामाक बीन आसात? म्हणजे कामां आसत तिकाच हांव आयदनां बी धुवपाक बी वापरता. आनीक सपोज आनी कितें एक्स्ट्रा जाय जाल्यार ती येता म्हाका सांजची मदत करपाक. चडशें हांव मॅनेज करता, थोड्या प्रमाणान करता आमी. म्हणजे इन्स्टेड ऑफ फूल साकभर आमल्यो हाडचे पेक्षा आमी त्योच 5 फावटी हाडून इल्ल्यो करून करता. हय. टायम भरपूर वता आसतलो? टायम ना, आतां संवय जाल्या. हय हय. आतां जेन्ना लोणची बीन म्हणटा तेन्ना तांकां ती उरपाक जाय न्ही, वाट लागूंक जायना. आमी पळयता जेन्ना आमी बाजारांतल्यान हाडटा तातूंत थोडेशे प्रिझर्वेटिव्स बीन घालता. तुमचे हांव घालना. कसो फॉर्म्युला? आमी मिठाचो वापर आनी तेलाचो वापर जर व्यवस्थीत करप, प्रिझर्वेटिव्हाची गरज लागना. आनी कितल्यो ते पुरता ही लोणची बी? ही रुची वर्सभर उरता. म्हाका लोकांनी सांगिल्लें फ्रिजा भायर सुद्दां वर्सभर आपल्यालें भरिल्लें आमलें उरिल्लें आसा म्हणून. पण आमी सांगतात कुडक्याचें लेवल जर तुमचें वयर सकट जालें इबाडू शकता, फ्रिजान दवरात म्हणून. अशें भायर भरिल्ल्याचें कांय प्रॉब्लेम जायना, कित्याक ती बाटली भरिल्ली आसता न्ही, तेल आसता वयर. म्हणटकच तेल आपुणूच प्रिझर्वेटिव्ह म्हणून काम करता. तुम्ही खंय एक्झिबिशनाक किंवा खंय दुकानार आउटलेट बीन कितें पळयलां? एकदांच केल्लें एक्झिबिशन आमकां मडगांवांच जाल्लें. थंय हांवें केल्लो बरो सेल केल्ले, ते सगळें हें केलें. पण तेन्ना लोणची सुरू जावनाशिल्ली, फक्त मसालोच. आमी करता तयारी, पण कितें जाता वेल इन एडवान्स आमकां भरपूर स्टॉक तयार करचो पडटा. सामान हाडून सामान ना, स्टॉक तयार करूं जाय न्ही तो सगळो. आनी म्हणून त्या खातीर आमी तितले वचूना. घरा कडल्यान येवन लोक वता न्ही, स्मॉल स्केलू धरल्या सद्या. अशें. हय. आतां एक सांगात आमकां, जेन्ना आमी ह्यो गजाली पळयतात न्ही तेन्ना थोडो फायदोय पळोवपाक जाय न्ही. म्हणजे फक्त एकदां कितें जाता आमी काम करीत वता आनी फायदो कांयच उरना, म्हणजे ते वेस्ट ऑफ हें न्ही, ते एनर्जी. जाल्यार तुमी सॅटिस्फायड आसा? फायदो आसा ह्या कामात? हय, आमी प्रायस दवरल्यास तशें, सो दॅट वी कॅन कवर अप द सगळो आमचो कॉस्ट आनी कॉस्टाचे तातूंतल्यान मेळचें कितें तरी मेळचें म्हणूनच सुरवात केली आमी. हय. आतां आमकां एक सांगात स्मिताबाय, जेन्ना तुमी एक्झिबिशन करता किंवा तुमी खंय दुसऱ्या आउटलेटार थंय दवरता जाल्यार कसल्यो अडचणी येतात? अडचणी कांयच येना. या ते तुमकां एडवर्टायज दितात, आमकां टेबल स्पेस अमके पयशे दिवपाचे म्हूण सांगतात. तितले तुमी दिवपाचे. तुमी थोडे वेळ पयलीं गेली तुमकां व्यवस्थीत अरेंजमेंट करूंक मेळटा. ते दितात, ते गिव टेबल दितात, 2 दितात आनी लायटी अरेंजमेंट दितात. तुमचे तुमी एडवर्टायजमेंट छोटेशें कितें तरी ते करचें पडटा. बरोवन दवरलें जावं कितें टायप मारून ते म्हणल्यार झेरॉक्स मारून डिस्प्ले करपाचें तुमच्या हातान आसता. बाकी ते स्पेस प्रोवायड करून दितात, टेबल दितात, तितलेंच. आनी आपलो बिझनेस आपणी कसो प्रमोट करप आपल्या हातान आसा. तुमचें प्रमोशन कशें चल्लां?
आमचें प्रमोशन बरें जालें. आमी व्हॉट्सएपाचेर करतात. आमचो ग्रूप आसा एक सादारण 200-250 लोकांचो. ना, आमचोच जे आमचे कस्टमर आसात न्ही तांचो आमी व्हॉट्सएपाचेर ग्रूप केला. आमी पदार्थ तयार केलो की ताजेर घालतात. आठवड्यांतल्यान 2दा तरी वतात आमचे जेन्ना कितें तरी. ताजेर मागीर ते रोखडेच घालना फुडें तांकां एटलिस्ट याद तरी जाता, अरे म्हाका हें घेवूं जाय. आनी मागीर त्या प्रमाणे ते ऑर्डर करतात. मागीर घरा येवन व्हरतात. मागीर थोडी घरा येवन व्हरतात. चडशी मडगांव आनी अरावंड मडगांव आमी व्हरून डिलिव्हरी करतात. नाजाल्यार कितें जाता, व्हरपा येता म्हणटा आनी सद्या लोकांक सामकें पटापट जाय न्ही. कोविड टायमार तर चड जालां ते घरा हाडून पावोवपाचें. सो आमी बेटर व्हरून दितात. हय, आनी बरें न्ही, तुमचे कडल्यान माल क्लियर जाला, बरें फास्ट जाता. आतां हें सगळें करतना जागो जाय आसता. आमी घरानूच करतात. म्हगेर डबल बेडरूम घर आसा आनी शिवाय भायर मातशें एक्सटेन्शन आसा. सो म्हाका जागो पावता. टायम खूब वता आसतलो न्ही. टायम वता. सांजचे वेळार करता. शिवाय चली नात आसता म्हजे म्हऱ्यान, ती गेली की आमी हें करतात. ती स्कुलां आसतना कटींग बी तें करतात, करपाक मॅनेज करतात. आतां मजेत जाल्ला आमचें, तशें कांय त्रास जायना. आतां म्हाका सांगा, इतलो तुमचो प्रवास सगळ्या फिल्डांनी तुमी वावुरतात, खुबसो अणभव तुमच्या पदराक आसा. ह्या टप्प्यार आयुश्याच्या तुमी समाधानी आसात? हय, आनी खूब करपाक उमेद आसा अशें दिसता म्हाका. कितें जाता, आतां म्हणजे हांवें माईस सामार प्रोडक्टाचें नांव, लोणच्याचें नांव तशेंच माईस दवरलां, पण ऑल टुगेदर अमर प्रोडक्ट्स म्हणून नांव दिलां. सो अमर म्हणजे अमर उरचें अशें म्हजें सदां दिसता. आनी जेन्ना हे USA UK जेन्ना वता तेन्ना तांकां जाय न्ही, बरोबर, कित्याक तांकां जेवणाक लोणचें जाय, सामार जाय, मनीस ताका आपल्या घरची रूच जाय. तेन्ना म्हगेले प्रोडक्ट भायल्या देशांनी तांच्याय शेल्साचेर दिसचे अशी एक सपन बरोबर ते पुराय जावचें अशें एक दिसता. तुमची ही कितें म्हणया प्रकाशमय अशी वाटचाल आसा. सगळ्या फिल्डांनी सगळ्या मळांचेर तुमचो असो परजळीत असो वावर चल्ला. तुमकां ह्या क्षेत्रांत कोण येता, आतां उद्योजिका म्हणा किंवा आयज काल शिक्षणाय कडेन खुबसो कल भुरग्यांचो आसा, ह्या क्षेत्रांत येवपी भुरग्यांक तुमी कितें सांगशात? म्हाका अशें दिसता की खंयचें काम हें हांव करपाना अशें म्हणून सोडपाक गरज ना. शिकचें, प्रत्येक गोष्ट जे कितें करता तातूंतल्यान तुका अनुभव दीत रावता. आतां फॉर एक्झाम्पल आतां हांव काय कित्यानूच म्युझिकानय जावं आतां कितें हें न्ही, तरी पूण हांवें न्यूज रिडर म्हणून जॉब घेतिल्लो आसा. हांव 1.5 वर्स सुमार ऑल इंडिया रेडिओचेर न्यूज रिडर म्हणून येतालें. आनीक 3:15 मेकळें जातालें. थंयच्यान हांव भायर सरतालें, न्यूज हे इंग्लिशींतल्यान घेवप, त्यो कोंकणीन ट्रान्सलेट करप, त्यो वायरार वाचून येवप, आनी मागीर बस घेवन हांव शटलांत घरापड पावतालें. हॅक्टीक जातालें खरें, पण आय एन्जॉयड तो एक्सपिरियन्स. सो अशें खंयचे गोश्टी ना म्हणणें, कितें तरी प्रत्येक गोश्टीन शिकूंक मेळटा. वेळ ना ही गजाल फुडें हाडणं. इफ यू आर सिरियस विथ द वर्क, इफ यू लायक इट, तुगे जर तितलें आसत, तुका वेळ काडपाक ऑटोमॅटीक बुद्ध जाता आनी तूं करूं शकता. बरोबर. सो तशें केन्ना म्हणणें. आनी अशें हें म्हाका सांगन दिसता. आनी खंयची गजाल कमी मानय ही हांवें अशें शिकलां, हें हांव कित्याक करूं अशें करनय. खंयचे अशें करीत करीत फुडें वचपाच. आतां कितें प्लॅन्ड आसता लोकांलें, तशें काय आमची लायफ प्लॅन्ड नाशिल्लें. आमी जे फुडें आयलें ते शिकत करत आनी जे मेळत गेलें ते घेत गेली. स्मिताबाई, तुमच्या आयुश्या कडेन पळोवपाचो, जिविता कडेन पळोवपाचो हो दृश्टिकोन आमकां आवडलो. पॉझिटिव्ह थिंकींग हे तुमचे विचार आनी तुमचें पुस्तकूय त्याच विशयाचेर आसा. आमच्या सगळ्या भयणींक तुमचे हे सकारात्मक जे विचार आसात ते मार्गदर्शक थारतले अशें म्हणटा. आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.